मानता तशेंच उलोय। 19 मार्च 2022 बावाटाची परगटणी। हांव परगटा की म्हज्या जिविताचेर सवस्कायेची मागणी आसा। देव सदांच म्हजे सामकारा आसा। ताणें वांकड्यो वाटो उब्यो केल्यात। ताचे वजे सोपे आनी ताचे बार लोव। हांव त्रासांतल्यान वचना। जे कितें म्हाका कठीण दिसताले ते आतां कठीण न्हय। देवाचो फावोर आनी बेसावांनी उणें केला म्हजो बार आनी वजे भायर उडयला म्हज्या जिविताचे। हांव म्हजे सगलो हुस्को ताचेर घातला। कित्याक तो म्हजो हुस्को करता लागींच्यान आनी पळोवन। ही म्हजी परगटणी। देवीक भलायकीची उच्चारणी। क्रिस्त म्हज्या कुडींत आनी म्हज्या आत्म्यान स्पश्ट जाता। जे देवाचे जावन आसा वायटपण आनी दुयेसाक म्हजे भितर कसलोच जागो ना। हांव जिव्या देवाचे मंदीर। हांव दुयेसाक म्हज्या कुडींत रावपाक नाकारता। म्हजे लागीं सायमान जायना तसले देवाचे जिवीत आसा। हांव सदाकाल केन्नाच दुवेन पडचो ना। हालेलुया। हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान बोल्ला। हांव बोलिश्ट आसा। हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो। देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयतां उचारतां। हांव एक बो मोलादीक बी। हांव म्हज्या देवाच्या घोरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हांव एक आत्मो। म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता। आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणे पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाची अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारखे शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायेर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता। म्हजे काळीज बरे गोठायेन चलता। म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटा। म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारखे चुकय नासताना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या। म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात। रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात।
म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगें जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।